पुढे मोबाईल पुढे हांगा पळय. Compared to other places also. I am happy to announce the officially prizes. Prizes अशे आसतले. रोमटामेळाक फर्स्ट प्राइज 85,000 प्लस ट्रॉफी आसतली. सेकंड प्राइज रोमटामेळाक 50,000 आसतले. थर्ड प्राइज 25,000 and fourth prize 15,000. 5 other consolation prizes 10,000 each. Second चित्ररथाक फर्स्ट प्राइज आसतलो 1 लाख. Second prize 75,000, third prize 50,000, fourth prize 25,000 and 5 other consolation prizes 15,000 each. हे फॅन्सी ड्रेसाकूय एट्रॅक्टिव्ह प्राइजीस आसा. फर्स्ट प्राइज 10,000, 10,000, सेकंड प्राइज 7,000, थर्ड प्राइज 5,000, फोर्थ प्राइज 2,500 and 5 other consolation prizes 1,000 each. Thank you. बरी सांज आवडटा आनी आयज आमचे मदीं आमी कोर्ताली कला केंद्र कोलॅबोरेशन विथ कोर्ताली नागरीक शिगमोत्सव समिती हो फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली गांवांत हो घडोवन हाडटात. आनी आमचे सगळे जे कमिटी मेंबर्स हांगासर आमचे आसात. आतांच आमचे कमिटीन सगळे आमचे कितें आहा तें ब्रीफ केल्लें आसा. तेचे वयर हांव परत डिटेल वचना. हो शिगमोत्सव करपाचो कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसा आमी कोर्ताली गांवांत जेन्ना हेजो आंतरवास जे म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव सदांच आमचे जे लोकांक कितें जाय ते पळोवनूच हांव फुडें वयता. आनी ते पळोवनूच आयज आमी हांवें कितलींशीं संस्था घडलेलीं आसात. आनी ह्यो संस्था कित्याक घडपाक घडल्यो कित्याक तुमकां खबर आसा जेन्ना संस्था घडटा तेन्ना आमकां जी गव्हर्मेंट स्कीम आसा जे आमचे गव्हर्मेंट कितें फंड आसा तो आमी लोकांक कसो पावोवपाक जाय ताच्या आदारानूच ही हांवें कितलींशीं संस्था घडलेली आसा. ताचे वयर हांव तुमकां चड हांव सांगना. सगळें तुमकां खबर आसा कितें आमचे कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी आसा, कितल्योच म्हणजे 10 म्हणजे सोसायटी आसा. ही सोसायटी वयर एक तुमकां खबर आसा कोर्ताली कला केंद्र आसा जे आमचे कल्चरल प्रोग्राम जावं कोर्ताली स्पोर्ट्स क्लब आसा. हे सगळे आमची संस्था जी आमची एक्टीव आसा. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता आमकांय जे आमकां आतां तुमी फाटल्यान पळयतात म्हाका अशी उमेद जाली कितें हे भाव आमचे आयज हांगासर आयले. एका उतराक कालूच ताका वॉट्सॅप केल्लें ताच्या उतराकूच हांगासर येयले. म्हाकाय उमेदशी दिसता आतां पळोवपाक कित्याक ताकाय उमेद आसा. आनी जेन्ना तुमी पळयलां लास्ट इयर आमी कार्नवाल घडलोलो आनी हे कार्नवालाक आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी ह्यावूय वर्सा आमी कार्नवाल घडोवन सेकंड टायम कार्नवाल घडोवन आमकां बरो रिस्पॉन्स लोकांचो मेळ्ळो. आनी तुमकां मिडियाक खबर आहा लोकांनी मिडियाचेर पळयलां कितलो लोक जालो कसो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो. ताका लागून आमचे सगळे आमचे भाव म्हणपाक लागले लास्ट इयर आमी शिगमोय तुवें करपाक जाय. तेन्ना गेल्या त्या वर्साक हांवें चिंतलें एक वर्स म्हाका मेळलें. आनी खरेंच जेन्ना आमचे भाव सांगता शिगमो कित्याक जावचें न्हू कुट्टाडे गांवांत. आतां बाब संदिपान भाव सांगलें आमचो जो गांव आसा कुट्टाडे गांव आसा हो सेंटर जावन आसा. जावं वास्को वच, मारगांव वच, पणजे वच, फोंडे वच, हो आमचो एक गांव मिडल जो आमचो हांगासर केसरवाल स्प्रींग बी आसा. आनी हो सेंटर जावन आसा. आनीक सगळे गांवचे भाव हांगासर आमकां पास जाता जाल्यार आमच्या कुट्टाच्या वचोनूच आमकां पास जावचें पडटा. ताका लागून हो आमी हो जे आमचे आयज शिगमो जो घडोवन हाडला जो आमचो 8 तारखेर आसा. हांव जेन्ना आमचे कार्नवालाक इतलो लोक आमकां रिस्पॉन्स दिलो तेच भाशेन हांव सोजमोता आमचो गांवचे लोक सगळे भायर सरोन जावं सिनियर सिटीजन जावं भुरग्यांक घेवन दिसाक येतलीं. आनी आमकांय जेन्ना तुमी भायर सरता तेन्ना आमकांय एक उमेद आसता, उमेद येता कितें काम करपाक. ताका लागून आमी सगळ्यांनी मेळोन आमी चिंतलें बाबा आयज 8 तारखेर आमी हो प्रोग्राम करुया. आनी सगळे रेडी जाले. ताका लागून आयज आमी हे प्रेस घेवपाक पावले. हांव सोजमोता तुमी सगळे भाव भयणां भुरग्यांक घेवन फॅमिलीक घेवन तुमी 8 तारखेर 4 वरांचेर हांगासर येतले. आनी हो प्रोग्राम जो आमचो कार्नवालचो जो प्रोग्राम हो आमचो शिगमाचो जो प्रोग्राम आसा तो बरे भाशेन पळयतले म्हणून आदींच फुडें सगल्यांक तुमकां
हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार हे खातीर कित्याक मुद्दम करून काल हातून बाबातल्या ऑफिसांतल्यान आमकां फोन आयलो आनी आयकतना उमेद दिसली कित्याक खरेंच आमच्या कुठ्ठाळे गांवांत हो प्रकार जायनाशिल्लो. कार्नवाल जाल्लो आयकलां येवन गेल्याक तेन्ना पोर्तुगेज नागरीक शिगमोत्सव समिती ही ऑर्गनायज करता पयलेच फावट ह्या कुठ्ठाळे गांवांत शिगमो. तेन्ना आमी सगळे कुठ्ठाळेच्या नागरिकांक उलो मारतात. सगळ्यांनी आमी एकठांय येवन हो जो कार्यक्रम पयलेच फावटीत आयोजीत केल्लो आहा तो आमी यशस्वी करून दिवया. आनी जशें मडगांव, म्हापसा, वास्को सगळे कडेन जे शिगमोत्सव जाता तितून आमी ते महोत्सवान वांटेकार जावया. आनी एक हेजे फुडें वचून एक कुठ्ठाळे नागरीक समितीक सरकाराचो तेंको मेळटलो ही आस दवरून आमी हो बरे भशेन कार्यक्रम करून घेवया. देव बरें करूं. हांव आयज एक उमेद जाल्या कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक कित्याक शिगमो हो पयले फावटी आमच्या कुट्टाळ्यान जाता तेन्ना सगळ्या तरणाट्या भितर एक जोश आसा असो. कित्याक आमकां शिगमो पळयता जाल्यार आमकां या तर मडगांव या वास्को या पणजे वयचें पडटालें. पूण आयज आमच्या लाडक्या आमदारान हो शिगमो आमच्या दारा पर्यंत हाडलेलो आसा. इतली सुवर्ण संदी आमच्या कुट्टाळकारांक हांगसर बसोन आमकां शिगमो पळोवपाक मेळटलो हे फावटी. तेन्ना हांव मागतां आमचे जे MLA आसा श्री आतोंदियो वाझ यांची इनिशिएटीव घेवन हो जो कार्यक्रम जो शिगमोत्सवचो आयोजन जाता तांकां हांव मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी उपस्थित आशिल्ले हांगा प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, रिपोर्टर हेंचेय हांव सगळे आमचे मेंबर या सभासद मेंबरां सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे वांगडी सगळे मेंबर आसा मागता सगळ्या कडेन एक मोठे जल्लोशान हो आमी शिगमोत्सव साजरो करुया. आनी कुट्टाळचें नांव हे गोंयचे बरा फर्स्ट टायम आमी आयोजन करता पूण कुट्टाळचें नांव आमी बऱ्या पैकी गाजोवन दाखोवया. जय हिंद, जय गोमंतक. देव बरें करूं. कोर्तालीम कला केंद्राचे वतीन आमच्या कुठ्ठाळे गांवांत हो शिगमोत्सव फर्स्ट टायम बाब MLA बाब आतोन वाझ हेणें सुरवात केल्या. आनीक तेणें आतां ती तेजी लेवलाचेर सुरवात केल्ली आहा. हेजे फुडें ती गव्हर्मेंटाचे तर्फे जाता जाल्यार तेणें ट्राय करची आनी ते हितून घालून घेवचें इतलें मागता. देव बरें करूं म्हणटा. सर नमस्कार सगळ्या आमच्या गोंयचे शिगमो प्रेमी जे आतां मुखार शिगमो सुरू जावचो आसा पूण आदींच फुडें हांव कुट्टाळे ह्या शिगमोत्सवाच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक आमच्या ह्या शिगम्याची उर्वरीत परबीं दिता जो शिगमो मुखार सुरू जावचो आसा. आतां आयचें हें प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे फाटल्यान कारण म्हणल्यार आमी फर्स्ट टायम पयले फावटी आमचो कुट्टाळचो MLA बाब श्री आतोन वाझ ह्याच्या सहकार्यान हो शिगमो आमी घडोवन हाडटात. आनीक हेचें मूळ कारण म्हणल्यार आमचे तुमी जाणात आमचो गांव कुशस्थळ कुठ्ठाळ हो गांव पळोवपाक गेल्यार पणजे कुठ्ठाळे मडगांव तशेंच फोंड्या कुठ्ठाळे वास्को सो गोंयच्या सेंटर मिडल ऑफ द गोवा म्हणटा तशें सेंटराक हो गांव आमचो आसा. त्या गांवांत आमी फर्स्ट टायम हो शिगमो ऑर्गनायज करतात बाब आतोन वाझ MLA आमच्या गांवच्या हेच्या सहकार्यान. आनीक ह्या शिगम्याक तुमकां सगळ्यांक ह्या तुमच्या मिडियाच्या मार्फत सोशल मिडिया तशेंच रिपोर्टराच्या मार्फत आमी गोंयभरचे सगळे शिगमो प्रेमी जे पथकां आसा आमची रोमटा मेळ म्हणात वा आमचे फ्लोट जे चित्ररथ आसा हांकां सगळ्यांक आमी एक आव्हान करता विनंती करता तांकां ह्या आमच्या शिगम्याक पार्टिसिपेट जावचे. ह्या आमच्या ल्हानशा गांवांत कुठ्ठाळच्या ह्या आंगणान तुमचे जे परफॉर्मन्स आहा तें आमकां दाखोवचें. आमच्या कुठ्ठाळचे गांवचे लोक जे आसात जे जळमळाक शिगम्याक कोण वास्को वयतात मडगांव पणजे वयतात पूण तेंचे खातीर एक बरी सुविधा संदी ही आमच्या MLA बाबान दिल्ली आसा की ह्या शिगम्याच्या निमतान सगळे गोंयचे जितके शिगमे आसा चित्ररथ आसा वा रोमटा मेळ आसा हांकां एक आव्हान आसा तेणी आमच्या ह्या गांवांत येवचें आपले परफॉर्मन्स दाखोवचें
जेणे करून गांवचे लोक दुसऱ्या गांवांत वचचे ना, तांकां हांगाच आमची लोकसंस्कृती आनी ही कला पळोवपाक मेळटली. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक विनंती करतां आनीक सगळ्यांक हें एक निमंत्रण की येता त्या 8 तारखेक कुठ्ठाळे आमच्या फाटीं कार्नावाल जाल्लो तेच परेडेचेर तेच रोडाचेर हो शिगमो जावचो आसा. सो सगळ्यांनी तुमी मुजरत ह्या शिगम्याचो लाभ घेवचो आनी आपले परफॉर्मन्स ह्या आमच्या गांवांत दाखोवचे. आमचो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो तो असो, आमी सगळ्या रोमटा मेळाच्यो लॉट्स काडटले. लॉट्स काडून आमी सगळ्यांक तांचो टायमींग फिक्स करतले, जेणे करून आमचो टायम वाचतलो आनीक सगळ्यांक बरो हें जातलो. कित्याक नाल्यार आमी पळयला सगळे कडेन 4-5 सकाळचे शिगमे सोंपतात. सो आमकां तशी एक रिक्वेस्ट येयली आनी आमचो MLA बाबूय त्या हेका फॉर जालो आनीक आमी एक ती एक हें केली लॉट्साची एक हें करून आमी लॉट्स घालपाची तयारी केली आनी आमी ह्यो 3 तारखेक सगळे ग्रुपाचे मेंबरांक आपोवन लॉट्स घालतले. सो त्या जातकीर 7 तारखेक आमी आमचे श्रीफळ दवरतले श्री मंगेश देवाचे चरणी आनी शांतादुर्गा सांकळ्याचे चरणी. तेन्ना आमी थंय वयतना वाजत गाजत वयतले तेन्ना आमदार आसतलो आनीक सरावंडींग एरियाचे सरपंच आनी पंचीस आसतले. मागीर मेन आमचो 3:30 8 तारखेक आमी ऑफिशियल शिगम्याचें इनॉग्रेशन करतले. तेन्नाय बी आमचे आमदार आसतले, ZP आसतली आनीक सरावंडींग सरपंचीस आनी पंच मेंबर आसतले आनी आमचे सगळे लोकल्स आसतले. सो अशें करून आमी ही तयारी केल्या आनी जेणे करून सगळ्याचो टायम सेव जावचो आनीक आमचो प्रोग्राम बरो जावचो. फुडले जे प्रायजाचे डिटेल्स आसता योगेश